मीटिंग झाली न्यू हे फोन झाले त्याच्याचा नाही, पार्टीचे सगळे जे मोर्चे आसा त्या मोर्चा तांचे अध्यक्ष आणि तांच्यो कमिटीज आसा ह्यो फाटल्या वर्सभराच्या हातून भितर उरिल्ल्यो त्यो सगळ्यो जाग्यार नितीन नवीन अध्यक्ष जाल्ल्या पासून आतां पर्यंतचे हातून भितर सगळे मोर्चा सगळे प्रकोश्ट सगळ्यो कमिटीज ज्यो आसात त्यो सगळ्यो कमिटी गठीत जातात आणि तांकां काम आसा तें काम ते सगळें करतात. आनी एक प्रश्न म्हणल्यार कितें आतां इलेक्शन लागीं पावता आतां तुमचे आमदार आसा एस्पायरंट रेडी जाल्या तुमचेच पार्टीचे सो ते कशें टॅकल करतले कित्याक आतां आमदारा भितून आनी जो न्यू कोण कॅन्डिडेट जाता पळय तितून भितर ते खुबशे हे राजकीय हातून भितर कोणाक रावपाक कोणाची इच्छा आसा ती रावपाची ताणें म्हणजे तयारी प्रगट केली म्हणून कांय हरकत ना. पण ज्या जाग्याचेर लोकप्रिय येता लोकां मदीं काम करपाचें आनी पार्टीचे एक जी हांव सदांच म्हणटा परत म्हणटा पार्टीची नीती आनी रिती ह्या नुसारच सगळें जातलें. इच्छा खूब जाणांची आसा म्हटलें म्हणून तशें जायना कारण इच्छा केन्ना आसता ताका खबर आसा की हांगा भितर बीजेपी येतली म्हणून येतलें न्ही तें. पूण सिटींग एमएलए भितून जी दुखणें येता पळय ते तेंचे मागीर कशें हँडल करतले करतली पार्टी. आता जवळ पार्टीक 47 वर्सां जालीं तोपर्यंत सगळें व्यवस्थीत चल्लां आतां कितें चलतलें. सो पार्टीचे वरिश्ठ आसा पार्टीचे हांगसरले फुडारी आसा लिडर आसा हे सगळे योग्य रितीन ताजेर तोडगो काडटले आनी फुडें वतले. पूण 2-3 कॅन्डिडेट एका आसत मरे बरें न्ही स्पर्धात्मक हातून भितर काम करपाची उर्बा येता कोण तरी आसा म्हटले बरोबर आमदारी नेटान आसा तो काम करतलो दुसरे बरोबर आमी बीन तातूंत भितर लक्ष घालतले तशें अशें ना की कोण तरी म्हटलें आनी जातलें अशें. आनी एक की लोधा प्रोजेक्ट खातीर गोंयचे लोक दिल्ली पावले थंय सुद्दां पोस्टर करपाक लागला जंतर मंतराचेर ते खंय तरी गोंयचें नांव दिल्ली पावूंक लागला अशा इशू खातीर हेजेर तुमी कितें पळयता. मुख्यमंत्री आनी ते सहकारी योग्य प्रकारे ताजेर तोडगो कितें आसता ताजेर काडटले. लोकशाये भितर सगळ्यांकच अधिकार आसा पण विरोधा खातीर विरोध करप हेंय तितलें जावं न्हय हाची सगळ्यांनी दखल घेवंक जाय आनी म्हणून तातूंत भितर जें योग्य आसा की कितें अयोग्य आसा हाची शहानिशा सरकारान करपाक जाय आनी सरकार ती बरे भशेन करता तातूंत भितर योग्य ते निर्णय घेतले. गोंयचें नांव खंय तरी नॅशनल लेवलाचेर वचून हे जाल्या भशेन जाता न्हू. गोंयचें नांव देशान सगळे जगार सगळे कडेन सर्च केले बरोबर तुका पयलें नांव गोवा येता टुरिस्टीक बरें डेस्टिनेशन थंड हातूंत भितर कितें म्हणटा तें हॉलिडे डेस्टिनेशन बीन म्हणून आनी सुशेगाद गोवा बीन म्हणून. सर पूण हे प्रोटेस्ट दिल्ली केला न्हू सो ताचे खातीर खंय तरी गोंयचें नांव पाड जावपाक शकता. तांकां पाड जाल्लें जाय म्हणून ते थंय वचून करतात न्ही ताका थंय म्हणजे तांकां थंय वचून ते एक नॅरेटीव तांकां फिक्स करपाक जाय ते नॅरेटीव फिक्स करतात तांच्या दृश्टींतल्यान की नॅशनल लेवलाचेर ताका दिलें की गोंयच्या नांवाची बदनामी किंवा आमी कितें तरी करतात अशें दाखोवपाचें आसा कितें तसो. पॉलिटिक्स कितें इनवॉल्व बीन आसा दिल्ली बिल्ली वचपाचें सगळें तें राजकारणूच चलता. सो ताजेर हांवें उलोवप बरोबर येवचें ना तुमी मुख्यमंत्र्याक हाच्या संदर्भांतल्यान विचारात कारण त्या संदर्भांतल्यान मुख्यमंत्री तुमकां योग्य उत्तर दितले. तुमी पक्षाच्या संदर्भांतल्यान जर म्हाका कितें विचारता ताजें हांव योग्य उत्तर दितलें.